दमट आणि सावाला तोंड फोटी सांगताना अशा म्हणतात असल्या मनुष्याच्या जिबेर लाशा असा माझे कथा असतात देखून त्याने सांगले उतर जातात देखून त्याच्याकडे वसा नका या असे संपट नका म्हणतात अशा जाता गे आम्ही फ्रे म्हण घेत आता आवय भुरग्यां थंयतलो अमो करता बापय तांच्यांत भुरगे तांणी चूक केल्या वेळार ते तांकां थोडे नियम घालता देव नियम घालता ताका शिक्षा दिवचे म्हणून उद्देशान न्ही पूण आवय बापायन थंय खंयची आवय बापाय आमी बायबलान पळयता एक टफ लाव देवा ते एक टफ लाव आसा लाव तो लाव तो टफ लाव म्हणूंक जायना पूण देर इज टफ लाव मो करता वय टफनेस ही आसा पश्चातापाचे रिपेंटन्स इज मोर इम्पॉर्टंट जर तर आतां भुरग्यांक हेजेत म्हणून ना भुरग्यांनी पाताक रडलें जाल्यार पूण भुरग्यांनी तेंत पाताक रिपीट केलें जाल्यार वाका भुरग्यांनी वचून बापायन केलो माट हांव आनी एकल्या माट करता म्हणून आनी एक माट केलें जाल्यार बापायची संस्कृती भुरग्यांक पडली जाल्यार ताच्या पुतांनी केलें जाल्यार हें तांचे जनरेशनल कर्सच कंटिन्यू जाता एक पयलें देव बायबलांत सात ब्लेसिंगांत वुडलीं ब्लेसिंगां मोरोलेस ती ह्याच्या हात पडटात सात कॅटेगरीच्यांत एक काल म्हळ्यार एक्झॉल्टेशन लिफ्ट खेदाळे तूं वयर वयर कालें सुरू केलें वयर आयलोय एक ल्हानशें माडयांनी लायलो बरें उदक मेळ्ळें वयर आयलोय आंगड घाली बरो यार जालो वयर आयलोय शिकपान तुका शिकोवन जालें फुडलें काम मेळ्ळें आणी खाजर जालो हिगी भुरगीं जालें तुका हरी एकांती प्रमोशन मेळ्ळें तें वयर लिफ्टींग लिफ्टींग हाफ लिफ्ट हाफ म्हणून तशें ही एक ब्लेसिंग तें दिसून येता दुसरें ब्लेसिंग खालें म्हळ्यार रिप्रोडक्शन म्हळ्यार फळादीक जावचें जिनी तशें कादर जालो की भुरगीं जालीं आनी तशें म्हणटा तां थंय दिसून येता तुका देवाचें बेसांवां म्हणून बायबलांत बायबलांत तांचें तिसऱ्यांक खालें म्हळ्यार बरी भलायकी केदाळें तुका बरी भलायकी उल्लास सुटसुडीत तूं वय तशें कांय तांकां ना म्हाका कांय जिवान बळ ना तें ना कदा बळादीक म्हूण भोगता तुका तें एक म्हूण भोगता मागीर प्रॉस्पॅरिटी प्रॉस्पॅरिटी आमी म्हणटा हांव सक्सेस समृद्धी आनी यशस्वी समृद्धी केदाळें घरांत लोक तुका उणें पडना आनी घरांत समृद्धी आसता तूं धार्मिकांच्या ह्या जाकांच्या तळलेक वसनाक वायट करूंक वसनाक तांचें मन दुखोवंक वसनाक कित्याक म्हण जाल्यार तांकां तशें केल्यार मागीर बरें जायना अशें म्हूण सांगतात आतां कोणाकी वायट करचें बरें न्ही कोणय मनशान कोणाकी वायट करचें बरें न्ही तशें तांकां दूख भोगिल्ले वेळार तांणी कांय सांगलें जाल्यार पाटी कांय घडोवन साध्य आसा आतां सकट मनशां एकतले कित्या खातीर धार्मिका विशयांत ह्या जाका विशयांत तूं तांकां तशें करूंक वचनाका तुका कांय वायट जायत म्हूण कित्याक सांगचें हो सडावत म्हणटा तूं बरकात जायना आतां आमच्या संस्कृतींनी भायरी आमी आयकलां इस्कलान आनी प्रवना ही बरकत आपुजा म्हणून तोंडाच्या तकलेर आसा जिबेच्या तुदेरा सांगतात बरकत आपुजा म्हणून तशें पूण धाका मिश्राप म्हणटा बरें न्ही वायट मागचें इनवोकींग द सुपरनॅचुरल हार्म ऑन द अदर हांव आतांत दुखयना पूण एक व्हडली सत्या मारी पा तुका वायट जातलें मोगाचो न्हू समर्थ आनी सावालां कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत करता आज आमी एक विंगडस विशयाचेर संवाद चलयता हो विशय भोव कुतुहल बरी करीत आनी तशेंच आसक्त आसलेलो आनी मस्त पोवटी जायत्या जाणांक दोसचे तसलो विशय आनी हो विशय जावन आसा शिराप थोडे पोवटी थोडी मनशां शिराप घालतात आनी ती आयकल्ली मनशां मस्त भियेतात हो शिराप आपणाक कांय लागता काय कोण ना ह्या हो गल्लो शिराप कसो काडचो असलीं जायतीं सावालां दोसतात मनशाक आनी त्या देखून आज आमी ह्या संवाद कार्यक्रमांत ताका जाप सोदून काडूंक प्रयत्न करतले आनी तशेंच समाधान कशें जोडचें म्हणल्या विशयान ती आमी समजोवंक प्रयत्न करतले आनी ह्या विशयाचेर आमकां समजणी दिवचे खातीर आमचे संगी मानादीक बाप डॉल्फी सेरावो कापुजीन पाद्रांव आनी तशेंच मानादीक बाप सिप्रियन डिसोजा आमचे संगी आसात तांची वळख आमी तुमकां आदल्या अंक्यांनी करून दिल्ली आज हांव तांकां तुमच्या समेस्त तांच्या नांवान स्वागत करतां वेलकम फादर फादर आमकां थोडे फुडें पळोवंक मेळटा ताचो शिराप लागता अशें म्हणून थोड्यांनी जागृतकाय दिवची आसा असल्या असल्या मनशा लागीं उलोवंक येता आसतना ताच्या घासाक पडनाका ताणें घाल्लो शिराप लागता अशें म्हणून नीज जावन
शिराप गल्लो लागता गे मनशाक आतां शिराप म्हळ्यार खालें गे म्हणून शिराप म्हण सांगल्यार एक पावरफूल वर्ड यूज करचो पावरफूल एक शब्द वापर न ताचेर एक सुपर नॅचरल हार्म हाडचें एक इनवॉक करचें म्हणटात मागचें हाडचें या येरांक वायट मागचें ताका इनवॉकींग द सुपर नॅचरल हार्म ऑन द अदर पळय ताचें म्हळ्यार एक दैहीक वास्तवीक दैहीक न्हय जाल्लें एक सुपर नॅचरल म्हळ्यार स्वभावीकाच्या की वयर आसचें कितें सादारण म्हणयत तर एक ताका वायट या दूख या ताका येरांक हाडचें फॉर एग्जाम्पल सडावत म्हणटा तूं बरका जायना म्हूण वय आतां आमच्या संस्कृतींनी भायरी आमी आयकलां इस्कलान आनी प्रवतां ही बरकत आपुजा म्हणून तोंडाच्या तकलेर आसा जिबेच्या दुदेरा सांगतात बरकत आपुजा म्हणून तशें पूण ताका आमी शिराप म्हणटा बरें न्ही वायट मागचें इनवोकींग द सुपर नॅचरल हार्म ऑन द अदर हांव आतां तर दुखयना पूण एक व्हडली सक्ती मरे तुका वायट जातलें म्हणून तशें त्या मनशाने सांगता आसतना ते कोणाक उद्देशून सांगला वय त्या मनशा तशें जाता की हां जाता म्हूण सांगल्यार आमचो म्हळ्यार फादर आबू फादर पॅट्रीक क्रास्ता म्हण आसा स्क्रिप्चर स्कॉलर तो आनी मस्तो तो एक बागीजीनी जी येता वय वय बरो स्पिरिच्युअल मॅन आनी स्क्रिप्चर शिकयता रोमान ताणें डॉक्टरेट केल्या तो म्हणून आलो एक तो हे एक्सप्लेन करताना आनी म्हणटालो जर तर आमी वायट केलां आनी ते देवाकच्या मुखार तें हांवें केल्लें सूख ना म्हणून हांवें कांय सूख करनासतना आनी ती म्हाका वायट करता जाल्यार त्या दळान मोण दुखोवन हांवें सांगलां जाल्यार तें एक ताका लागचें साध्य तें आसा म्हणून तो म्हणटालो क्लासींत आनी ताणें एकाच्या विशयांत वायट सक्ते विशयान ताणें बरें एक बूक बरयला ताणें फादराबान फादर पॅट्रीक क्रास्तान तो डॉक्टरेट केला ताणें आनी त्या ताच्या डॉक्टरेटान ते विशय हाडल्यात ताणें बायबल कितें म्हणटा त्या विशयांत म्हणून ताणें हाडला हे विशय आतां एक आमी सांगचें जाल्यार थोडे फावटी उतरां आनी ओरली सांगचें ओरली थोडे फावटी बरोवन तांब्याचें कादांक अंकाचेर हेंकर प्लेटीकर न्हू ताचेर बरयल्यात वायट तुज्या सत्तान नास जायचें तुजे वेपार नास जायचें आनी तुज्या आंगडी व्यार जावं नजो अशें म्हण आमकां कशें कळ्ळें म्हळ्यार आमचो पद्राब युजन रबेलो तुमी आयकला युजन रबेलो बरो फेमस आलो एक्सॉसिस्ट आनी तो घरांनी वचून पुरो तगडो हाडन ताच्या रुमान ते व्हडलो क्रिस्त दवरलो ताणें आनी इशिल्ल्यान मेज आले ताच्या तिशीन घालचें तो मरो मेल्ल्या उपरांत तेदो म्हणसर आमकां ताच्या रुमा वचोंक नातले ब्रह्मावर आसलो तो मरण पावल्या उपरांत ताचे रूम क्लीन करूंक थोडे आयले ताणी तगडो नार्ल आनी खंयचे केस आनी कोल्यो कोल्यो विशय आनी परत थंय आसले इशिल्ल्यान कळ नासलें मॅज आसले मॅज सकल मुसर ताका पळय आसले तिसून वयर कुरीस आलो कांय पदराबाचें चिंताप करना हें पुरा वायट सकता देवाक समर्पिता म्हणून चिंता थंय तगडां मेळ्ळ्यां तां आनी वसलें तातूंत बरयल्लें आसलें बरयलां तातूंत कन्नडा अक्षरांनी आनी दुसऱ्या अक्षरांनी परत बरयलां थोडीं वाचूंक येना म्हणटाले ते जालें बरयलां म्हूण कुटुंबान आशा आगली म्हणून तशें तशें प्रभोसा तर वायट एक एक आमी वायट सांगचें तूं बरका जायना तोंडान सांगचें नातल्या बरप्या द्वारी बरप्या द्वारी थंय थोडे फावटी एकल्या नंतर आनी एकल्या गलचो मग थोडे फावटी सगळें सामुहीक तरण सगळीं सामुहीक मस्त जाण मेळून तूं बरो जायना म्हण आनी एकल्या तुज्या कुटांब बरें जायना सगळ्यांक सामुहीक बहिश्कार घालचें म्हणटा पळय तशें ह्या तरावळाचे पळोवंक मेळटात थोडे बायबलांत अशें ह्या तराचे आमकां पळोवंक मेळटात एकल्यान सिराप घालचो आनी नातल्यार सांगता मेळोवन अशें घालचें तूं बरो जायना म्हण सांगचें अशें परत पळोवंक मेळटा ह्या रितीनी पूण तें थोडे फावटी आमच्या दोळ्या मुखार दखले आसात अशें जालां आणी कनेक्शन तें भितर पुरो सोदूंक जायना एकल्याक शिराप पावलो म्हण सांगल्यार हांवें पळयल्लें खालें म्हण सांगल्यार एकल्या पापाच्या मनशाक एका चेडवाक ताणें दुयेंक हजर केलें ताणें दुयेंक हजर केल्या उपरांत आनी एक सैरीक आयली इल्ल्या त्या एक स म्हयन्या उपरांत आनी एका चेडवाक वय एकलें 18 वर्सां 19 वर्सां जाता ताका हजर जालें आनी एकलें 18 जावन इल्लें जावं कांय इल्लें म्हयने जालें कोण ना ताका बरी सैरीक आयली हजर करचें तूं म्हणून विचारलें आनी त्या दाळाची रीत तशें पळय आमी ल्हान आसतना मस्त वर्सां आदी 50 वर्सां पयलें कोण ना आनी त्या दाळाक ताणें तो काजार करूंक भाय सरलो पूण त्या दाळाक तो एकलो मॅनेजर आयलो पयलें तो मॅनेजर गेलो त्या संस्थ्याक हीं पुरो सामको काम करचें संस्थ्यान तो संस्थ्याचो मॅनेजर गेलो नवो मॅनेजर एक अपॉयंट केलो तो येवन एक कोर्स मात्र जावं ना बरो जावं ना तितलें पूण तो मस्त खंडोजी म्हूण आयकूंक मेळटालें आमी ल्हान पूण त्या दाळाक सांगतले खंडोजी म्हणून लोक सांगतालो बरो न्हय म्हणून अले एकल्या ताच्या अंडर एकलो आसलो ताका रायटर म्हणटाले या ताच्या तिके सुपरवायजर रावलो मॅनेजराच्या अंडर तो मस्त वर्सांत प्रामाणीक मनीस
वो म्हणून गेलो आले म्हणजे दुयेक सैरीक आयल्या म्हाका इल्लें लोन जाय जे काजर करूंक कांय ना एका चेडवाक पयल्यांचे भांगरांनी घालून काजर केलें आतां आनी एकले सैरीक आयल्या दिजत म्हणटात दिवचें चेडवाक देखून काजर करून दिवचें देखून म्हजे कडेन पयशे ना तूं म्हणलो ताणें काले केलें म्हण सांगल्यार तर धनिया हाडी सारी आं धनिया आतां दिना इल्ले पयशे दिना जाल्यार तूं काम सोड सोडटा म्हणून बेश्टे येता काम म्हूण आनी तेणें वचून धनिया कडेन सांगलें आनी तो पयशे उचारूंक घेता त्या कामांतलो काण सोडया वचून तो आनी प्रे जेन्ना तेजे प्रायज जाले आनी कितें आमी आहा न्हू वो प्रामाणीक बरें काम करतालो ताका इल्ली आडखळ आली ताचे वेव्हार करूंक वो प्रामाणीक आलो देखून थंय धांव सगळं ताचें काम काडयलें ताणें काम काडून जाल्या उपरांत थंय धनिया कडेन येता आनी धनी ताणें म्हणलो रीण दिवंक जायना जाय जाल्यार सोड तुजें मागीर तें प्रॉविडंट फंड आनी परां मेळटा येना आयलो म्हणून आचेडे सांगलें दिना जाल्यार तूं सोड सोड म्हणून काम ताणें बरो रिजायन दिलें तें आचे कडेन सांगून तशें करून कुतान थंय केळ्ळो आचे पयशे मेळ्ळे इल्लेशे तुका इतले घाले क्रिशिताय तो पुरेका काजाराक गेले कशें तुवें इल्लेशे दवर खणें म्हजेडे आसून दिता हांव तुका मागीर तें करया हें करया म्हणून ताणें इल्ले पयशे थंय दवरले आनी कोणाचे रीण काडून बरें खातर केलें ताणें पयशे दिवंक ना तें हो भायर गेलो आचे मागीर खंय सद्या ताचे कुटांब भारी दुकान भरलें ती येताना इतले घेताना ती रडोवन ताणें आमकां कोणें वायट केलें तेजी बायल आनी प्र बोरी आतां खंय येतली ती हाणें एक हांव तूं हाचे उतारे करून निर्धार करून खणेला ह्या बऱ्या सुपरवायजरान जाल्यार तो बरो म्हण दिसतो ताणें ताच्या बायलेन आनी येताना एक ते आत्मान गेलो अशें घर ते आत्मार्थान पळयलें हांव रुजवात ताका आमी आसले हांव ते येताना सगळ्यांक दूख आमकां इतलें बरें कुटाम येताले म्हणून मागड्यान कांतार अशें कोणचे त्या कुटुंबाचे आनी प्रा ते कुटाम सोडून गेले आनी खूब मस्त कश्टान पडलें पूण तें कुटाम वयर आयलें दुसऱ्यान हात घेवन थंय गेल्ल्या कडेन विगारणा आनी पुराय हॅल्प करून फिरगतगारांनी हॅल्प करून ताच्या कुटुंबांच्यांनी हॅल्प करून बरें शिकप जावन भायर वचून रिग्गान काम करून त्यो कुटामाक ओडल्या आनी थोट केलें सकडी केलें थोड्या वर्सां उपरांत आतां हाका येता हाका पॉयंटाक आतांचो पॉयंट वो एक दीस बँकाक गेल्लो मस्त वर्सांनी एक 20 वर्सांनी एक 30 वर्सां 30 आनी 5 वर्सां जावं पुरो तितल्या तेदार तो बँकाक गेलो बँकांत तो पयशे प्राण आयलो आनी तसो ड्रायव्हर जीप व्हरून खंय गेल्लो आनी खाली ताणें काम दिलें काम दिवन फाटी येता म्हणून बँकाचें काम करून भायर रावलो भायर रावन अशें बॅगान बॅगान पयशे घालून अशें जावन रावलो हात जावन हात बांदून वो रावल्या कडेन तो ड्रायव्हरा कोण आसतना वमतोच तो पडलो थंय बॅगच्या वयर तो पडलो आनी उदक नासतना मेलो ताणें सांगलें तांकां आमकां वायट केल्ल्यांक ती उदक वाटेर पडून आमकां वाटेर घाल्यांक ती वाटेर पडून मोडटेली म्हूण एका रितीचो आकलास तांचो आकलास तांचो ताणें सांगिल्लो आनी तां कारणय आसात तांकां बऱ्या मनशांक वायटाक घालून हाडून हाडून अशें करून तुवें आस्त केली सकाळी केली आनी परत करून हांगाचे वर्ण आनी परत करून ताणें ताचे इंडिपेंडंट एक संस्थो केलो आनी थंय हांगाच्या जाणां व्हरून तीं परत केलें आनी तेच्या परत वायट केलें ताणें पूण ताची गत एंडींग जालें अशें तो बँका ताणें मागीर हें सत तो पयशांच्या बॅगाचेर पडून आसलो कोणें वळखो ना ती त्या टायमार कोणी नातिल्लीं आनी तो ड्रायव्हरान येतान पडला ताणें हेजे पडलें खंय 10 मिनटां जाल्यांत प्राण गेला मार्गार पडला ताणें सांगलें आमकां वाटेर गेल्लो मनीस तोय वाटेर तो पडून मरतलो म्हण ती सांगून गेली ती थोडे फावटी सांगतना अशें म्हणटात जाल्यार मनशाच्या जिबेर लाशें आसा म्हाजे वय कथा आसतात वय देखून ताणें सांगलें उतर जाता देखून ताज्या आड वचनाका या अशें सांपड नाका म्हणटात वय अशें जाता गे ताका प्रूफ आनी कांय ना ताका प्रूफ ना तल्याक खंय कोणें सांगलें जालां ताच्या जिबेर खंय लासें आशिल्लें आनी खंय दॅट इज अ एसोसिएशन ऑफ आयडिया म्हूण चिंता हांव पूण ताका प्रूफ जावन दी ताका एक स्ट्रोंग थळां दी जावन खंय मेळ्ळी वाचूंक बायबलान थंय मेळना कोइन्सिडंट कोरिलेटेड थिंग्स तशें खंय जावन ह्या लोकां तेन्ना प्रचालीत जालां पूण लोक आतां हांवें फात येता कलेन सांगलें जाल्यार जिबेक लासें ना मू तशें आयकलां काका ताळी आनी एक कालें म्हणटात म्हळ्यार तूं धार्मिकांच्या ह्या जाकांच्या तळलेक वचनाक वायट करूंक वचनाक तांचें मन दुखोवंक वचनाक कित्याक म्हण जाल्यार तांकां तशें केल्यार मागीर बरें जायना अशें म्हूण सांगतात आतां कोणाकी वायट करचें बरें न्ही कोणेंय मनशान कोणाकी वायट करचें बरें न्ही तशें तांकां दूख भोगिल्ले वेळार तांणी कांय सांगलें जाल्यार पाटी कांय घडोवन साध्य आसा आतां सकड मनशां एकत्र कित्या खातीर धार्मिका विशयांत ह्या जाका विशयांत
तूं तांकां तशें करूंक वचनाका, तुका कांय वायट जायत म्हूण कितें सांगचें? तें कांय पयत पुस्ताच्या ताच्या आदाराचेर तूं म्हूण चिंता हांव. हे आमच्या लोकांचो संप्रदाय आयला जाल्यार वो ह्या जागा आपडी नाकात, तांकां कितें म्हणे नाकात, तांकां ताणी केली सूख पळोवचो देव आसा, तांचे लेख देवखणे येता म्हणून ताका बेबिकल फावंडेशन आसा. फॉर एग्जाम्पल समुएलाच्या ग्रंथांत तो सावल दाविदाक जुशी मारूंक सोदता, आनी म्हाका वो म्हाका संचिकार म्हज्या म्हजो पाठार बसोंक वो म्हाका आडखळ ताणी आनी लोक तांकां गोला येता मारलें. लोक म्हणटा तो दावीद ताणी बोळा देख सावलाचे चड बोळा देख दावीद देखून हांव तेलो येयलो राय आनीक देवखां एका तेलायत कोण म्हज्या पाठार बसया गलागड काडच्यान बरें म्हण ताका जीव काडूंक सोदता तो. आनी वो दावीद राणाक येता, ताका सोदून सावल येता, सगळे रान सोदून पुरो जाता. एका गांवांत वचून तो एक टेंट घालून ताच्या भितर न्हिदतात. न्हिदल्या ताका सावलाक आनी ताच्या दंडनायका आनी कमांडराक आनी परत खोटी न्हीद येतात. आनी वो बारीक चुरक उरता दावीद दावीद आनी ताच्या संगाती लोक येतात ते टेंटा लागीं येतात. टेंटा लागीं येताना वो सॉल गो गॉड न्हिद म्हणटा म्हळ्यार खोटी न्हीद येता. पूण ताच्या थंय बालो आसलो, तो बालोय काडटा, ते उदक दवरले आसा, उदक खण येता आनी ताका मारून तो वो कमांडर म्हणटा तो खाड आनी बालो घाल ताच्या बाल्यान ताका थंय धरणीक ताका थोप म्हूण सांगता, ताका जुशी मार ताका थंय म्हणून. देखून वो म्हणटा देवाक तेल येयल्ल्याक आपडूंक हांव कोण? दावीदाच्या हातांत बालोय आसलो, ताका जुशी मारी येतालें, येवन शिवासनार बस येतालें, फाटार बस येतालें, तो खांय करूंक वचूंक म्हळ्यार देवान तेल आयिल्लो म्हणून एक दाखलो मेळटा. दुसरो दाखलो ताच्यात ग्रंथान आनी एक मेळटा आमकां सामेलाच्या ग्रंथांत. सॉल इतलें ताका जुशी मारूंक सतत प्रयत्न करता, हाणें ताका तितलो मांड दिवन सोडलो जाल्यारय सॉल दावीदाक सोडिना, ताका लागून खड्जे म्हणलो तो शपथाक घेता तो आनी दावीदाच्या फाटल्यान पडटा. तो दावीदाक सोदून येता आनी पळयता आनी झुजाक येता. तो झुजाक येताना दावीद तिशेन जावन सुकोण खण येता. मागीर थंय तो दुसऱ्या दुस्मान ताका येवन दुस्मान लागीं झूज जाता. झुजांत दुस्मानाचे एक बालो येवन हाका आचार द्या पडटा, हाच्या हाका लागता. त्या दळा वो सॉल खाल करता म्हळ्यार ताच्याच बाल्यान दुसऱ्यांनी म्हाका लगड काडचें नाका म्हणून तसोच बालो खण येता आनी आमी वांचोन म्हाका वांचोन उरोंक जायना म्हणटा. ताच्याच बाल्यान ताका तूं मान खण येता. तो मान खण येताना दावीद पळयता, न्ही दावीदाक दावीदाचो कमांडर पळयता हें आनी एकलो वसोन आनी वो परतून खायन झूज आयत कोण ना म्हण ताच्या तकलेंत कातरता आनी एकलो वसोन आनी कातरल्या उपरांत तो दावीदा लागीं दोण येता. दोण येवन तो दावीदा सांगता तुजो दुस्मान मेलो. कोण तुजो दुस्मान? सॉल. सॉल मेलो गी म्हणून तो दावीद रुदान करता. कोणें ताका जुशी मारलो म्हण? हांवें तो काडलो म्हणटा. त्या दळा दावीदा सांगता आसल्या सांगता आल्या म्हज्या देवान तेलयल्ल्या मनशाक, देवान तेल येयल्या रायाक आनी देवाच्या मनशाक ताणें लगाड काडले आमच्या सांगात आसूं वचो म्हणटा आनी दावी सांगता ताच्या सोजेरान ताका लगाड काडप. देखून हें पुरा देवान तेल येयलो, देवान विंचलो, देवान विंगड केल्लो म्हण आमी अनॉयंटेड म्हण सांगता आनी पुरा लोकां थंय एक संप्रदाय आयला ह्या जाग देवान येसले जावं पुरो सॉली तेल येयलो ह्या जागे तेल येयलेत. देखून ह्या जागाचें ताचें कितें आसा तें तें देव पळोवन दी. पूण ह्या जाग्यांनी कली सूख केल्यार ताचेड वचोन सांगचें तें काम इज परमिटेड ताका आसा. ह्या जाग्यांनी खाली कली सूख बिस्पा सरची ओडची गोवळ्या बापा लागीं सांगची तें आसा प्रचलिता. पूण लोकांनी आपल्या त्या जाग्यार त्या समोर ते की वायट घाडलां खंय लोकांनी उपराटोवन ह्या जाग्या थंय उपराटोवन विघारा थंय या कोणाची फिरगती केल्या थंय धर्मीक मुख केल्या थंय विरोध रावण खंय केलां थंय आमच्या समाधीक आमच्या समर्थीक मार बसला. समर्थीक मार बसला भुरग्यांक थंय भक्त नासतना भुरगीं चड म्हळ्यार अत्मीक संगती आसल्यार तांची जिणी बरी सारकी आसता. अत्मीक संगतीच्या वयर तो दुबाव गेल्ल्या घरांनी भुरग्यांक ही आतां वायट वायट धरूंक खंयची आडकळी नात. वायट वाट वचूंक एक समर्थीच्या वयर इसारतलो आसा, एकलो पवित्र मनीस आसा म्हणून भुरग्यांक आमी सांगून दिलीं जाल्यार भुरगीं सारक्या वाटेन येतात, वाडटात आनी पुरा तांची जिणी अभिवृद्धी जाता. हांवें पळयल्या खंय ह्या जाग्यांचेर शीण उलयल्या उपरांत ह्या जाग्यांत तांचेर कंट्रोलान तीं कळकळांक नासतात त्या घरची. त्या जाल्यार ह्या जाग्यांक भुरग्यांच्या वयरगी येरां वयरगी तांची ऑथॉरिटी सुकता. सुकल्या वेळार तांकां सलीस जाता तांच्यात वाट धरून वसोंकू इसारतालो कोण ना म्हणून आनी जिणी कोणाची पिड्ड्यार जाता तांचीत. इस्कॉलां हांवें पळयलां आमच्या इस्कॉलांत हांव प्रिंसिपल जावन आवलो आतां बँगलोर आनी ह्या इस्कॉला आनी पुरा खंयची आव बापय फादराबाक मांड दितात गी त्या इस्कॉलांच्या भुरग्यांक आमकां आमकां ती केशे
खाण दिता सांगले आयकतात आनी तांकां आमकां मेळ मोल्ड करूंक एका एका बऱ्या तांचे ते नाट्य हाडूंक बरें शिकोवन वयर हाडूंक आमकां बारीक सलिसाय जाल्या. खंय घरा आमकां पाद्रा बाकणी पुरा तितलो मान रेस्पेक्ट ना तांच्या भुरग्यांक आमकां हँडल करूंक कश जाल्यांत. हांवें हें म्हजें हांव क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट जाल्ल्यांत म्हाका घरांत येता आनी हे संप्रदाय कशें हांगा कितें म्हूण समजून घाणूचें एक एटिट्यूड तांचें समजून घाणूं सलीस जालां आनी त्या भुरग्यांक समज जावन देखून हांवें बाबा बापायडे विनंती केल्या आळे अशें अशें पयल्यांच्या प्रिंसिपला विशयंत उलोवन आनी खालें आसा जाल्यार उलोवन जो तुमी आळे भुरग्यांक कंट्रोल करूं जायना भुरग्यांक हे चिल्लार करनाका प्रिंसिपल म्हूण सांगल्यार ताका मांड दिल्यार भुरग्यांक कंट्रोल करूंक सुलभ जाता आळे तुजो भुरगो असो असो करता शिकना फाटी उलयता करनाथ खाल करता निसारता तर ते कशें शिकोवचें सोडून सोडचें पडटा त्या झाडां तुजो तो भुरगो पाड जाता इतलो बरो हुशार आसलो लेखान बार हुशार जालो 100 कडी येत पूण करून शिकोवचें कोणें ताका आनी अशें उलटें करता तो म्हणून तशें येता. मनीस तांकां वायट बगिल्ल्या वेळार या थोडे पोवटी वायट उद्देशान हे शंपरा शिराप घालतात. देवी शिराप घालता गी आमी जर तर पवित्र पुस्तक पळयल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत 14 अध्याय थंय सरकार जाता म्हणून सांगल्यार कायन ताच्या बाबाचेर मोसरान बरोवन ताका जिवशी मारता आनी हे सगळ्या संदर्भाचेर आमकां पळोवंक मेळटा अध्याय 4:10 सर्वेस्परान म्हळें कितें केलें तुवें तो कायनाक विचारता आयक भुंयता न्हू तुज्या बाबाचें रगत म्हाका बोब मारता देखून तुजेर शिराप पडो आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वारायलेले तुज्या बाबाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां ते धरणी वयलो तूं भायर धांवडायलो जावं म्हळ्यार देव ताका शिराप दिता. आमकां देवाच्या विशयांत भोव पवित्र चिंतना आसात आनी ताज्या मागीर शिकयल्लें आसा अशें आसतना देवी मनशांक शिराप घालता गी. हां आतां आमी फ्रे म्हणयेत आतां आवय भुरग्यांक तितलो होमवर्क करता बापय तांच्यांत भुरगें तांणी चूक केल्या वेळार ते तांकांय थोडे नियम घालता देव नियम घालता ताका शिक्षा दिचें म्हणून उद्देशान न्ही पूण आवय बापायन थंय खंयची आवय बापाय आमी बायबलान पळयता एक टफ लव देवा ते एक टफ लव आसा लव तो लव तो टफ लव म्हणूंक जायना पूण देर इज टफ लव मोग करता वय टफनेसय आसा वय आतां आमी इस्कालान ते भुरग्यांक सो मोग करता पूण रूल ही घालना जाल्यार घुसपट गोंदळ जाल्यार देखून देव सगळ्या विशयांत न्ही आमकां स्वतंत्र आसा पूण थोडे देवान रुली केल्यात आमच्या त्यो आमी आमच्या जिणेक बरें ना आमच्या जिणेक बादा काडच्यो बादा काडटा तें फाळी ना जाल्यार पूण हे शिरापाचें शिराप आतां कितें घालता म्हळ्यार देव कोण पळय देवाचो ताळो आयकना तांकां मात्र तो लागता देवाचो ताळो आयकना मेन खालें म्हळ्यार देवाचें उतार आमी आयकाचें देवाचो ताळ्याक मांड दिचें आतां देवाचो ताळो आमी आयकना जाल्यार आमकां बादाक जाता हाका तो संबंद जावन तुमी आतां सांगिल्लें आमकां द्वितीय पुस्तकांनी पळोवंक मेळटा अध्याय 28:15 तावन मुखार मस्त पळोवंक मेळटा आमकां 15 म्हणटा पूण तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकनाय जाल्यार आनी हांव आज तुका दितां ते सर्व उपदेश नियमां पाळूंक सत्राय घेनाय जाल्यार हे सर्व शिराप तुजेर पडटले एक लांब शिंकळत आसा शिरापीत जातलो तूं शहरांत शिरापीत जातलो तूं गांवांत शिरापीत जातलें तुजें धालें शिरापीत जातलें तुजें पीठ मळबाचें आयदन शिरापीत जातलें तुज्या शेतांतलें पीक तुज्या गोरवां पासरांचीं वासरां आनी तुज्या हिणाचीं बकरे पिलां शिरापीत तूं भितर सरतना शिरापीत भायर सरतना म्हळ्यार आमकां पवित्र पुस्तक म्हळ्यार देवाचें उतर देवान मनशा लागीं उलोवचें आतां आमकां हांगासर मुखार वासीत गेल्यार एका उपरांत एक असल्यान आमकां वासूं मेळटा तेदार आमकां हें उतर देवाचें उतर म्हूण स्विकार करूंक आयकूंक एक काले म्हणसार देव अशें सांगता गी मनशाक एका उपरांत एक सोबार संगती आसात आतां म्हळ्यार एका इस्कालाचो एक संस्थो कणया त्या संस्थांत भुरग्यांनी सो नवरांचेर ये जे म्हणून एक रूल आसा हा 9:30 मॅथ्स क्लास एकलो भुरगो 11 येत जाल्यार जायना देखून ताका भायर घालचें तर इस्काल तुमच्या भुरग्यांक होमवर्क करता म्हणटा एकल्या भुरग्या भायर घाला म्हळ्यार दीस ऑल पार्ट ऑफ द इन्स्टिट्युशन एक जिनेक सास जाल्ली संगती तशें म्हणून देखून बायबलांत 600 ब्लेसिंग आहात हांवें पळयल्या प्रमाणे ब्लेसिंग्स 600 आहात 600 आसात आनी खर्स आसा 300 आहात तितले आहात पूण मनशान फॉर एग्जाम्पल जे दोन सांगलां बक्षी आहा तुमी 70 पटीन बक्षी आहा म्हणून
आतां ये दाक तेरी सांगतात काले म्हळ्यार थोडी पिडां थांग खाय मेळनातली पिडां आतां बक्षिणां जाल्यार तुजे थंय हे यखतराचे हेट्रेड आसा जाल्यार ते कॅन्सर जावंक पुरो आनी थोडे पटीन दुखी आसात हांगात दक्तरां मेळनात. आतां हांगा येतात आमचे थंय आमी कावन्सिलिंगांत पयल्यान पळोवन शकल्या आनी बक्षिलांक हे दूख खंय थावन आयली वय. आतां बायस थोडे फटीन परिक्षा करूंक सांगतात कॅन्सर आगे म्हणून वय स्कोपी करूंक सांगतात ताचें पूण ते बरो करतना पिडा मेळना पिडा मेळना पूण हांगा येवन ती रडटात. ते रडटना आमी कथार्सीस म्हणटा सायकोलॉजींत सायन्स ते सायकोलॉजी सायन्स तशें कथार्सीस म्हळ्यार तांणी सांगून रडटना रडटना इट सेल्फ इज अ हिलींग. आतां 15 मिनटां अर्दो घंटो सांगून सांगून ताणें तशें केलें म्हाका अशें केलें आदी म्हाका तो ताणें केल्ली दुखां येराणी म्हणली आनी सासू मायन म्हणलें पुरो सांगू रडटना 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 तांकां हिलींग जाता भितरल्यान खाली जाता बरोवन दवरलें ताका रिलॅक्स जातात बरो असो न्हिदतात जेवतात आनी पुरा परतून एक 8 दिसान येतात परतून खाली उरले जाल्यार सांगतात आमचे कडेन आमी आयकता मात्र आमी खांय वयगी इतलें मात म्हणटा कंपॅशनेटली आनी सिंपथेटिकली आयकता आनी गूण जाता तशें. आतां बायबलांत शिराप आसात म्हूण सांगल्यार ना जाल्यार तितलें आसूं न्ही कांय ना राबेलो सजू काडलो मर्डर. देखून देवाच्या कमांडमेंटा देवाच्या उपदेशांक वायट केल्यार मात्र देव घालता तो शिराप लागता विरोध केल्यार देवाच्या देवाच्या उपदेशांक थाळो आयकनासतना ताचे कमांडमेंट्स ताचे उपदेश तूं आयकनासतना ताचे विरोध केलो जाल्यार तुका तें लागता नासल्यार कांय लागना. येत विशयांत सांगचें जाल्यार तुमी उडोवलें एक उदाहरण दिल्लें ताका कामांतून काडलो आकलासान ताणें सांगलें अशें म्हणून आनी तशें जालें आनी एकल्याक ताजो वसो लागचो साध्य आसा. आतां चिंतया एकलो मनीस तो चिंता असल्या मनशान आपणाक वायट केला म्हूण चिंता आनी ताका तो वायट मागता तुका अशें जावं तशें जावं आनी परत म्हणटा ताका पूण नीज स्थितीन काले म्हूण जाल्यार त्या मनशान हाका कांय अन्याय करूं ना हाका कितें एक सूख समजून येयल्या आनी तो ताजेर अशें वायट मागता पूण आकलासान मागता आकलासान तो व्हडू त्या संदर्भाचेर तो मनीस वायट करना तो ताका वो शिराप लागता गी ताका म्हळ्यार तेचे ते कुरपे जिवीत आसा देखून ताणें वायट करूं ना तो कुरपेंत आसा ती कुरपा ताका राखता ताका कुरपे कवरींग ऑफ द ग्रेस ताचे ते देवाच्या कुरपेचें कवरींग आहा देखून लागचे संदर्भ नात. हांवें पवित्र मनशांक बरें करतल्या मनशांक कितल्या जाणांक आडपाय दिवन आनी कितें केलां आनी पुरा पूण तांचे जिणेंत कांय सोलोवन येवं ना कितें म्हळ्यार तें लागलें हांव म्हाका दिसून येवना हांव म्हळ्यार फादर युजना लागीं मस्तपटी सारलां हांवें. आतां कोणें खालें म्हळ्यार जाल्यार तूं मरनोस म्हणून सांगलां जाल्यार शिरप घाला जाल्यार तें बरें मागचें न्ही म्हळ्यार मरनोस म्हणून अशें घालें मागीर एका एकलो केदार सांगतलो आनी एकल्याक म्हाका शंबर आयकलें म्हाका तुका मरात कोण ना कालें करचें म्हणून फादर युजना सारलां तें अशें तो म्हणलो तो कुरपेंची येता जाल्यार ताणें बाद दुसऱ्यांक वायट करूंक जाल्यार देवाच्या उपदेशा परे आसा जाल्यार आनी शिरप घालतल्यान ताणें बरें मागलां जाल्यार ताकाय कांय जायना म्हणलो तो कांय जायना म्हणलो फादर युजनान सांगिल्लें तशें. थोडे पटी कालें पळोवंक मेळटा म्हणल्यार थोडे कुटुंबांनी जेनेटीक पिडा आसता म्हळ्यार ती वंशा पार्यां पार्यां जावन जिन्साच्या मुखार देंवचे थोडे पटी मानसीक पिडा आसूं पुरो थोड्यांक अशें म्हणटात कारण म्हणसर जाल्यार कॅन्सर आसा जो तुज्या कुटुंबांत कोणाकी पयलीं आसलें गी म्हळ्यार त्या वरवीं आयलां अशें म्हूण सांगतात. तस जाल्यार संदर्भाचेर थोडे पटी मनशांनी अशें उलोवचें आसा कारण म्हळ्यार हे हाज्या पुर्वजांनी केल्ल्या पातकाक लागून हाका हो शिराप लागला अशें म्हणून विज्ञान कालें म्हणटा की म्हणसर जाल्यार जेनेटीक डिजऑर्डर या त्या वरवीं आयला म्हणून जिन्सा मुखार हे आतां ह्या मनशांनी सांगचें ताच्या पुर्वजांनी केल्ल्याक असलो एक शिराप लागला. आतां हो मनीस जल्मल्लो तो नेणाक ताच्या पुर्वजांनी कालें केलां म्हणून आनी तशें जाल्यार संदर्भाचेर एका मनशान आदी कोणें की वायट केल्ल्या खातीर आतां असलें बघचें तें एक वाचपी की सारकें की. आतां ड्युट्रोनॉमी द्वितीय नियमांत 5:9 5वो अध्याय 9व्या श्लोकांत देव सांगता तुमी केल्या वायटाक तुमच्या पयल्या पिळगेक दुसऱ्या वेळ तिसऱ्या आनी चवथ्या अनुसार हांव विजीट करतलो येतलो म्हणून हे लागतले म्हणून शिराप तुमी जर तर अशें करता जाल्यार नियम तुमी पाळनासतना देवाच्या उतारा एक खाण दिनासतना तुमी तिरस्कार करता जाल्यार हांव वायट वायट सांगता उठून वायट करचें जाल्यार देखून तुमच्या पयल्या दुसऱ्या तकलेक मात्र तिसऱ्या आनी चवथ्या तकलेक हाडटलो म्हणून सांगता इट्स समथींग वय पूण ती उपरांत जल्मल्ली ती कांय गुन्यांवकार न्ही
पूण जाल्यार तांकां कित्याक की शिक्षा घे म्हणून ताणी आतां बापायन की तांकां शिक्षा म्हळ्यार ताणी जर तर बापायन केल्ल्या पाताक रिपीट केल्या मात आतां बापायन येरांक माठ मंत्रण केली ते माठ मंत्र विच क्राफ्ट केल्यार तो देवाच्या विरोध केल्ल्या बरी तो अगल्याक देवान दिला शिराप दुसऱ्याक न्ही जर तर तूं आनी एकल्याक माठ मंत्रांक करशी जाल्यार सैतना थरशीन वो येसी जाल्यार आनी एकल्याक हे वायट करूंक सैतनाक तूं ताचें मरे वगद म्हणटात पळय सैतनाशीन गेलो जाल्यार तूं तुज्या संततेर पडटलें म्हूण आतां पुतान खालें करी ताचें ताणें त्या मनशांनी वळखून पाताक रडलें आनी निनवेसो गांव वायट आसा तेन बुडुल्लो ते प्रवादीक जेवणाक गेलो आनी तांकां सांगलें हाडल्या तुमी जिणी परिवर्तन ताणें परिवर्तन देवान ताचे दर्चीन खर घरा वयली वय पश्चातापावचे रिपेंटन्स इज मोर इम्पॉर्टंट जर तर आतां भुरग्यांक हे जेत म्हणून ना भुरग्यांनी पाताक रडलें जाल्यार पूण भुरग्यांनी तेंथ पाताक रिपीट केलें जाल्यार वाका भुरग्यांनी वचून बापायन केलो माठ हांव आनी एकल्या माठ करता म्हणून आनी एक माठ केलें जाल्यार बापायची संस्कृती भुरग्यांक पडली जाल्यार ताच्या पुतांनी केलें जाल्यार हे तांचे जनरेशनल कर्सच कंटिन्यू जाता पूण तातूंत आनी श्लोकान देवान सांगलां खालें म्हळ्यार हांव चार तकलेंक न्ही हजार तकलेंक की आशिर्वाद दितलो आशिर्वाद मोग करतलो म्हजो मोग करतलो हजार तकलेंचो मोग करतलो म्हण हांगा इतके चार तकले मात देवचो मोग सुपर सिट्स द कर्स हजार तकलेक हांव आशिर्वाद करतलो हांव तांचो मोग करतलो ताका सांबाळटलो तांकां समृद्धी करतलो तांकां थंय म्हजो मोग वळटलो म्हण दाखयला हजार तकले म्हणटा हांगा चवथ्या तकले मात म्हणटा देव तशें देवाचे उतर पळोवंक मेळटा आतां अशें जालें कोणाक शिराप घालो आनी ताज्या मागीर भक्ता कोणाक आनी तस जाल्यार संदर्भाचेर चिंत्या ती मनशां ह्या जाका लागीं ह्या धार्मिका लागीं येतात तवळू त्या ह्या जाकांनी ह्या धार्मिकांनी मागण्याच्या सक्त्यांनी हेर खंयच्या सक्त्यान तो शिराप काडूंक जाता की काडूंक जाता सामपून काडूंक जाता एक तुमकां सांगचें जाल्यार म्हाका हांवें पळयली म्हज्या दोळ्यान पळयल्ली हांव ब्रह्मवर पद युजन रेबेलो ब्रह्मवर आसतना हांव म्हाका थंय एक म्हयनो रेजर थंय गेल्लें म्हाका हांव विसान खणिल्लें आमच्या रेक्टर लागीं तो म्हणलो एखलो कोर्स करता म्युजिकाचो कोर्स कर म्हणून हांवें ताच्या बदलाक फदराची युजन ओटो आसूंक आशा म्हाका तो खालें करता कितें म्हणल्यार हांव फिलॉसॉफी तदळा हुशार रावलो फिलॉसॉफी मागीर हांवें फिलॉसॉफी शिकयल्या सेमिनारींत तत्वशास्त्र रिजनींग मात्र हें खालें हें म्हणून म्हाका समजणी जोडच्या खातीर हांव थंय आलो एकलो आयलो आनी म्हणालो हांव कितलें गोळटां हांव खालें म्हजें जिवन हांव बरें खातीर जायना वयर येना ताचीं उतरां त्या मनशाचे एकलो आयला पदराबाडचे म्हणलो पयस सावन आयला म्हणालो मागीर पदराबाड येवन ते सांगताना आमकां हांव थंय आसुल्लो एकडे तिथल्या कदेलार बसून आनी तो बसलो थंय रडोवंक सुरू केलें आनी पुरो म्हणालो अशें जालें मागीर विचारलें तुज्या बापायन तुका शिराप केल्लो गे म्हूण वय म्हूण वय हांवें अशें केल्लें बाबा कडशें केल्लें अशें केल्लें हांवें ताणें एक सांगलें एक गणित हांवें केल्लें बाबान म्हणलें तूं म्हजो पूत तर न्ही रे तूं बरखात जायना म्हणलें म्हणून मागीर फादराबान ताका आपणयलें आदरान आपणयलें दोगी जाण गेले हांवें गेलो तांच्या थंय आतां गेलो आनी त्या बापायच्या फोंडा लागीं ताणें सोडून खंय बापायचो फोंडा खंय म्हण थंय रावलो आनी बापायचें बक्षाने माग म्हण फादराबान एक मागणें म्हळें आनी मागणें शिकयलें फादराबान आनी तुका ताका रिपीट करयलें ताचें नांव काण तुजो पूत तो देवान दिल्ले एक काणीक तुका देणें सुकी ताणें कळ नासतना त्या वेळार तो समजर नासतना ताणें उसरलां ताका तूं बक्षी सरकारतान बा सोम्या लागीं बक्षून ताका कितें दुखयलां तुका तें बक्षी म्हणून सांगलें मागीर तो फादराबान कुमसार केलें ताका मागीर मिसाक रावयलें ताका मिसा आलें थंय मिसाक रावयलें कुमगार दिलो मिसा वेळार मागणें करून धाडलो बरो जालो बरो जावन आयिल्लो तो एक दोन तीन वर्सांनी बरो जावन आयिल्लो बरो जालो देखून शिराप गेल्यार काडूंक जाता पूण पश्चातापावचें केल्ली आपूण चूक वळखाचें आनी ती करना म्हणाचें देवा मुखार बक्षाने मागायचें देव सांगता पश्चाताप एकच ताका शिराप काडूं अंडू द कर्स अँड टर्न द कर्स इन टू ब्लेसींग शिराप आलो आशिर्वादांक करी येतवें कोलो तुज्या शिरापा आशिर्वादान परिवर्तन करी येत एक पाताक रडाचें आनी तें करना म्हणून देवाक बासीचे मनशाक न्ही देवाक बासीचे बेश्ट खालें म्हळ्यार कुमसार देखून आमी तयाराय करता हांव ताका म्हाका तर शिपऱ्यान हांव तूं कावन्सिलींग करता आनी कुमसारा तयाराय करता बरी बरी एक जिनेचे दिसान अशें ह्या मेन कर्स आनी परत दवर न्हू ते सडाव सांगताना आमकां एक थंय कली शिराप घे म्हणून हे पळोवचें बरें आमी एकटी पळयल्यार एक पयलें देव बायबलांत सात ब्लेसिंगांत वुडली ब्लेसिंग मोरलेस ती ह्याच्या हात पडटात सात कॅटेगरीच्यांत एक काल म्हळ्यार एक्झॉल्टेशन लिफ्ट खेदाळें तूं वयर खालें सुरू केलें वयर आयलोय एक ल्हानशें माडयांनी लायलें बरें उदक मेळ्ळें वयर आयलोय आंगड घाली बरो यार जालो वयर आयलोय शिकपान तुका शिकोवन जालें फुडलें काम मेळ्ळें आनी खाजर जालो हीं भुरगीं जालें तुका
हरियक आनी प्रमोशन मेळ्ळें तें वयर लिफ्टींग लिफ्टींग हाफ लिफ्टाप म्हणून तशें ही एक ब्लॅसींग तें दिसून येता. दुसरें ब्लॅसींग खालें म्हळ्यार रिप्रोडक्शन म्हळ्यार फळादीक जावचें जिनी तशें कादर जालो की भुरगीं जालीं आनी तशें म्हणटा तां थंय दिसून येता तुका देवाचें बेसांव आहा म्हणून बायबलांत बायबलांत तांचें. तिसऱ्यांक खालें म्हळ्यार बरी भलायकी केदाळें तुका बरी भलायकी उल्लास सुटसुडीत तूं वय तशें कांय थांका ना म्हाका कांय जिवान बळ ना तें ना कदा बळा दीक म्हूण भोगता तुका तें एक म्हूण भोगता. मागीर प्रॉस्पॅरिटी प्रॉस्पॅरिटी आमी म्हणटा हांव सक्सेस समृद्धी आनी यशस्वी समृद्धी केदाळें घरांत केलो तुका उणें पडना आनी घरांत समृद्धी आसता. तिसऱ्यांक खालें म्हळ्यार खालें केलें जाल्यार जैत तुका खालें पयशे इनवॅस्ट केले जैत. आतां थोड्यांक खालें इनवॅस्ट केलें की तातूंत तो संसो तूं बुडलो आनी ती येवन रडटात. आतां 12 लाख गेले म्हजे ओणयेचे 20 लाख गेले म्हूण रडटात. आमकां खंय त्या कडेन घालूंक मेळना आमकां चान्स मेळना न्हय तातूंतल्यान बचाव जातात तशें. मागीर आनी एक खालें म्हूण सांगल्यार मैदे सांगता तुका कदाळें तुका जैत हेड नॉट टेल म्हणून. आतां हेड म्हळ्यार डिसायड करचें सोरोप येताना टेल म्हळ्यार वणोरची वणोरची. आतां सोरोप येताना खंय मांडो येता थंय शिमटी येता लोळो लोळो शिमटेक डिसायड करूंक जायना. देखून तो म्हणटा तूं तूं केदाळें तकली जा म्हूण तकली जातली मेळटली तुका तकलेचें तुका जैत मेळटलें मैदें सांगता तशें. मागीर एबव नॉट बिनीथ म्हणून खालें केलें जाल्यार खंय चुक खंयच्या परिस्थितींनी तूं कसोय वयर पडटाय म्हणून पोंदावसांनी परिस्थिती खंयच्या परिस्थितींत जाल्यारय तूं आतां परिस्थिती पिडेची जाल्यारय खंय वखदां लागून तूं गूण जावन वयर पडटाय म्हणून अर्थ हीं सात ब्लॅसींग बायबलांत आहात. तरीत सात कर्स आसात थंय तुका कोणी तुका मांड दिता वगळाप दिता थंय तुका वयर थंय हांगा तुका ह्युमिलियेट करता. तुवें खंय करूं ना जाल्यारय तुका ह्युमिलियेट ह्युमिलियेट जाता. ते ह्युमिलियेशनाक आमी लंडवीक पळोवन तुका बगाचें पडटा खंय गेल्यार आनी पुरा तशें एक तें ह्युमिलियेशन. दुसरें थंय फळादीक हांगा बॅरननेस बॅरननेस फळादीक ना भुरग्यांक भुरग्यांक ना वय थंय भलायकी हांगा सिकनेस केदाळें पिडा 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 एकल्याची पिडा जाल्यार प्राणी एकल्याची हांगा येता तशेंच आमचें थंय पिडा सुख उरली म्हणा एकलो जाता आनी एकलो एकलो तो एक गांवची हळ्ळेची म्हणचें कुत्तो म्हणटात कुत्तो म्हणून म्हाका बाकी समोर लायक जावचें आमची भास कोंकणी भास कितली रिच्ची गी म्हणून तो कुत्तो म्हणटाना एका फाटल्यान एका फाटल्यान पिडा म्हणून एक ते कळली बरी भास गी म्हणचे कोंकणी थोडे फाटी ते कुत्तो लागलो आमकां पिडा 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 म्हणून. मागीर थंय ग्रेस्त काय समृद्धी हांगा पावटी हांगा पावटी आनी फेलियर्स रीण रीण हांगा म्हाका रीण ह्या दिसांनी आमकां कितलें आयकूंक मेळटा म्हण मागण्या येतात ते आमच्या लागीं मागण्या येतात आमचें कोण एडोरेशना इन्नर इलिंग सद्दां इन्नर इलिंग ताका हे कोणी सांगताले आमकां बरें जालें थंय वचून कशें न्हीद पडटा रीण आसल्यार थंय वचून आमी धाडटात आमी खंय बोर्ड घालून आत म्हणजे त्या अशें कावन्सिलींग सेंटर म्हूण दोगी आमी क्लिनिकल ट्रेन आमी ट्रेनींग जालां आमकां युनिवर्सिटी शिकल्या जाल्यार आमी खंय बोर्ड घालूं ना लोकांक बरें जालें न्हीद नासल्यार आमचें काम करून बायबला वचून हें करियात मागणें करियात म्हणून. तिसऱ्यान खालें म्हळ्यार डिफीट चलवणी थंय जैत हांगा खंयच्यान घालया चलवणी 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 खंय आत घालो चलवणी तुका तें हें श्राप हांगा हेड न्ही टेल केदाळें तशें नाणें वयर उरलें तुका टेल मेळटा हेड मेळना केदाळें तशें. आनी सातव्यांक घालें म्हळ्यार तूं ऑलवेज बिनीथ नॉट अबाव खंयचे परिस्थितीन ती बुडलो तुका खंय खंय करूंक गेलो बुडलो त्या परिस्थितीन तशें ही इतली खर्स आसात बायबलांत आसची. आनी ह्या खर्सांतान आमी पळोवचें खालें म्हळ्यार थोडे फावटी इमोशनल ब्रेकडावन मस्त ब्रेकडावन एका फाटल्या इमोशनल ब्रेकडावन एक खर्स बरी बाबा म्हाका आमकां बघचें ताणें सांगताना आनी देखून आमी तें काडचें जाल्यार बरें तें कुमसार तयार करून एक बरें सुटाळ कुमसार जावन मागीर एक मीस आसा जाल्यार मिसाक रावचें कुमगार दिवन सोडचो कुमगार दिवन आनी गरजेन तो आसा आयतारचें एक मीस हे मीस सुकय नाकात म्हणचे हांवें कोणाक जाल्यार आयतारचें जाता तितलें खंय आळसाय बरोबर आनी कांय न्ही आनी ताका बरें तयार करून आमकां पळय हांव सांगता आमकां न्होंक आसलें म्हळ्यार पयलीं आंगार न्हो त्या माथ्यार न्हो म्हणून एक त्या कालार पळय संस्कृती तशी आसली आमकां सोमवारा ना आतां विचारताली मागीर माथ्यार ना लायक पाली गरजे सुंगा खंय आंगार न्हावन एक दोण आयला तशें देखून तें एक आसलें मागीर हें दुसऱ्यांक कळ्ळें म्हळ्यार सिकनेस क्रोनीक सिकनेस थोड्यांक आमकां कळना न्ही कळली पिडा थोडे खात आनी पुरा दोतोरान कितली वखद दिल्यार गूण जायना तुमी म्हणले जेनेटीक डिजॉर्डर म्हणले तुमी जावं पुरो जेनेटीक डिजॉर्डर म्हण हें अशें एक कुटुंबांत एक खात आनी पुरा हेच्या दिवडाच्या खातीर बरी अशी
कहली हमें पड़ेल बेजार जता दिवन दूख आने पर थोड़े पटी हिंगा कैसे कुटुंबान तो भूगी ना कोणा ना एक सुनेक एक भूगो जला उ रटा पूर एडप्टेड सगलंकुटा रिच वेल ऑफ ती तशे आनी एक काले म्हळ्यार ब्रेक डाउन इन मॅरेजेस सगळ्यांच्या बायलांनी आणि या चेडवांचे नवरे सोडून गेल्यात या सुणो सोडून गेल्यात जावई सोडून गेल्यात तशें कुटुंबांत ब्रेक डाउन येशें फायनान्शियल इनसफिशियंसी सगळी शिकल्यांत सगळी कामारात पयशे ना म्हणटात आले कालच ते कुटाम आयिल्ले सगळे फॉरेन आसात ल्हान ल्हान कामांत आसले एक एक 1,000 dirham 2,000 dirham गोळचे मनीस हांगा आनी घर बांदलां आमचे कडेन बरे गोळटात पयशे आहात आनी कांय समृद्धी ना समृद्धी ना फायनान्शियल ब्रेकडाऊन आसा पावटी आसा मागीर थोडे पटी एक्सिडेंट प्रोण आतां गो वाटेर कांय वेहिकल आनी कांय ना पडून तेचे त्या निमाणे भय मार जावन व्हडलो मार जाला पांयक ते परत खाटता फॅलेंजर्स आनी परत खाटताल्यात कांय वेहिकल ना तत्तो पडला ताचे इल्लेशा पयलें ताचे मिसच पडल्या ताच्या भावक एक्सिडंट जाला अशें हाडलें अशें अशें कारण राजावन आसतना पडचें म्हूण त्याच मार्गान वचून करनासा तो आनी तशें देखून एक्सिडंट प्रोन मागीर आनी एक काल म्हळ्यार हिस्ट्री ऑफ सुसायड कुटुंबांत ताणें जुगांत काणेला हाणें सुसायड केलां हाणें सुसायड केलां म्हाकाय सुसायड करूं ह्या जाता म्हणून आनी पुरा सुसायड करचें अशें पुरा आसा हे कर्सस म्हणून तशें कर्सस यात ब्लेसींग घेयात पूण कर्स आसल्यार आमी ते कर्स आसल्यार ते चेंज करयत पाथाक रेडयत आमचें कितें केलां जाल्यार देवडे बक्षां मागीत आनी बरी जिणी जियेत येरांक बरें करयत वायट करचे बदलाक फादर निमाणें एक सवाल तुमच्या लागीं आमी पळयता सुवार्तेंत लोकांक बरयली सुवार्ता आद्य इसो आनी 27 मुखार जेजू दुस्मानाक मोग करच्या विशयान तांचो आमकां सांगता पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगतां तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमकां द्वेश दितल्यांक बरें करा तुमकां शिराप तल्यांक आशिर्वाद दिया तुमची निंदा करतल्या पासत मागा जावं परो पर नसल्यांत द्वितविनयम पुस्तकांत आमी पळयलें सबार नमुनेचे शिराप आसा ते कारण म्हणसार मनशांनी देवा थंय आसचे खातीर आनी ताचे तावन पयस वसनाशे ताणें तांकां एक मार्गदर्शन सुत्रां दिल्यात पूण देवाचो पूत जेजू ह्या संवसारांत येता आसतना देवाचो नीज स्वभाव आमकां दाखयता आनी आमी मनशापणांतान उंचायेक देवपणां उबारूंक आमकां उलयता ह्या मरिफात कोण वायट करता तांकां बरें करता करा आनी ते मागीर कोणें शिराप दिल्यार तांकां आशिर्वाद दिया तांच्या पासत मागा म्हणून असो जाल्यार संदर्भाचेर जेजूचो पाटलाव करतल्या क्रिस्तांव मनशांनी कोणी तो जावं कसल्या संदर्भाचेर आनी एकल्याक शिराप दिवचें सारकें गी आं तें आमी जेजूचे शिस्त जावं न्हू जेजून केल्ली ती जेणी जेजूनी कोणाक शिराप दिल्लो ना ना वय आनी जेजून खेळा आशिर्वाद दितत केला शिरापान पडल्यांक देव जेजून सुटका दिवंक आयल्या एक जेजू जेजूक बापान धाडलो तूं आमकां त्या शिरापातावन पातकाच्या शिरापातावन नासाच्या शिरापातावन सैतानाच्या शिरापातावन आमकां बचाव करूंक जेजू आयिल्लो तूं बापान आमचो मोग दाखयलो जेजू देखून जेजूर कुर्सार मरोवन सगळी शिराप नास केला हर एक शिराप ताणें नास केला ताणें तो कुर्सार मरोवन आनी ताणें शिरापूच ताणें नास केला आनी आमकां शिरापातावन मुक्ती दिल्या ताणें देखून त्या मुक्तीन जियेताले आनी आमी परतून शिरापाक वेचें बरें न्ही तांकां बॉक्स सताच्या 70 पटीन बक्षया म्हणलां सताच्या 70 पटीन बक्षया म्हणलां देखून बॉक्सानक आमी ओत्तू दिचें आनी आमकां ताणें शिराप घालो म्हण आमकां देव सोडून घालिना वय तांकां सोडून घालना देखून आमी तांकां कितें म्हणलां जाल्यार ताणें कितें म्हणलें उतरां देवाच्या पांयांतळा दवरचें वय तशें आनी हांव बेंगलोर आसतना हें पळयलें आमी इस्कलान काम करतालें आमचें एनक्रोच केलो जागो आमी लोप घालून राती निदान आसतना आमचो गार्ड करतालें वय तशें आनी थंय वचून रावून आनी परत आमचें एनक्रोच करूंक येतलो राता राता हाडून ताणें कांबे हाडून घालून तिशिल्लो जागो भितर घालून पळय इस्काल असो त्या धाडा सुपिरियर आसलो हांव आसलो इस्कलांत आनी ब्रदर आसलो आनी दोग जाण फद्राबाले शिकोवचे आमी सगळीं रात न्हिदोवन वचून थंय रावल्या आनी रावून आनी परा त्या दाळा ताणें आमकां मस्तो शिराप केलो आमचो जागो भितर घालता आमचो दोरो हो तो वय काडल्या त्या दाळा दोरो घालो आमचे पयशे नातले मागीर इमिडियटली दोरो काडलो आमी व्हडलो पयशे हाडून परत दोरो घालो आनी आमचो जागो आमी तो सर्वे करयलो तांकां इन्स्पेक्टरा कडेन सांगून आनी पुलिसांनी परत आयिल्ले हाडले अशें करता आमी केस दिली आमी ते गेल्या कोर्टा हाका मागीर कोर्टांतून आमकां सर्वे करचें म्हणलें आमचो करता ताणें आनी इल्लो जागो चड तीश ना
आम्ही थांबचो तो घुशीन घालचो ना काम म्हणे आमचं पहिल्यान घेतलं आहात तिथलं ॲक्च्युली आमचं मी दोन पहिल्यान दोघं आणि पहिले हप्ते त्यां कनेक्शन हाडलो त्या दळ पदराबाणी काही त्यांच्याकडे उप फाईट करचे म्हणे पण आम्ही तसं सोडलं जाल्यार पैसाबेची आस्त पण समोर आमच्या असाची वडदीची आस्त सोडूंक जायना देखून आम्ही रावले आम्ही डिसाईड केलं अशें केलं जाल्यार पहिले सगळं निस्काली आसचें ना देखून आम्ही रावले आणि ते दोरो बांधून सोडून आम्ही आम्ही पूण आमकां कितलो शिराप केला म्हण वय हांव त्या सुपिरियराक की म्हाकाय आनी उरल्या पदरा आमी ते रावण तरणाट्यांक रावण आमी ते दोरो घालयलो कितलो शिराप केला ताणें म्हणून पूण आमकां तें ब्लेसींग पूण आमी तांकां शिराप घालूंक जायना आमी हांवें तांकां तांच्या पसून मागलें थंय रावण हांव थोडे पेटी कालगडचें बसून तेर्स म्हणटाले आमी सांगता मेळून आमी तांच्या खातीर मागलें देखून ताणें शिराप घालूं म्हण आमी शिराप घालूंक जायना थोडे पेटी एक क्लासान कोणी मुळांक कोण ना एक क्लासान ते एक क्लासान मुळां जाल्यार हांव इट वील नॉट हॅव दॅट इफेक्ट ताणें चिंतून ताणें ते ई डी नॉट मीन इट ओके समटायम्स यू डोंट मीन इट वय रागान काय म्हणटा वस्तीशीन एक म्हणून सांगता हांव तशें बेजार हांवें थोडे वटी म्हणटा तशें देखून तशें आसता ताका एक विशेश हें आसना इफेक्टिवनेस आसना परिणाम आसना पूण सदावत आमी क्रिस्तांवांनी कोणें शिराप घालचें बरें न्ही कित्याक आमच्या सम्यान आमकां कशें केलां शिराप घालना खातीर तांचे बसून मागा वय बघाचा न्हू शिराप म्हणटा आसतना आमकां साहस जावन भिरांत उप जाता आकांत येता कांय जाता कोण ना म्हणून ह्या विशयाचेर आज आमकां भोव अपुर्बायची समजण दिल्या फादर डॉल्फी सेरावो कापुचीन पादराब आनी तशेंच फादर सिप्रियन डिसोजा तांचे सांगात आशिल्ले तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फादर्स सांगात आस ह्या संवादाचेर तुमकां कांय सवालां विचारूंक आसा जाल्यार दयाकरन विचारात वॉट्सॅपाचेर 9449821580 आनी तशेंच ईमेल करूंक आसा जाल्यार onilds@gmail.com तर परत हे पोवटी मेळटा पर्यंत तुमकां समजता की देव बरें करूं समज आनी सावाला Oh, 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 oh
पार जाता आसताना सरगई आमसो भावार सस्वा खडा तितलो भावार तासल्यार कडपा सारक्या भावार तां बाडल्यार खर्या भावार तां सदा मागल्यार मागलली मिळतली मुळा सोम्यान सोम्या सडा का आयतारा संजय आठ वरार तुमच्या डिवाइन वर टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलचेर राखून रावात तुमच्या सवालांक जापी आपणायात दुबाव पोयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.